आम्ही त्या माग्या तुमच्या फुडारान देवान आशीर्वादित करूंक जाय. तुमचो फुडार वर्तो जालो जावंक जाय. सगळ्या उण्यापणांत जेजून तुमकां सुटका आनी सडवण लाभूंक जाय. मगाच्या न्हू आमी एकच अनाउन्समेंट इतल्या तरणाटे तुमी आयला. रियली तुमच्या काळजांत वरती आशा आसा, वरती आशा. जेजूच्या मुखार उबे रावा आनी ते जेजूक पळया आनी ताची वरती सगत आज अनुभव करूंक जाय. पळय जेजू, पळय जेजू, ते जेजू पळय आनी जेजूक सांगा, जेजू तूं मोगाळ, जेजू तूं दयाळ, जेजू तूं काकूदार. सगळी ते जेजू पळय तुमचो हात उक्ते दवरा आनी म्हणा जेजू मोगाळा, जेजू देळा. पहिले गायन घेवया. गायनाच्या उपरांत हांगा येजाक मागतलो, येजा मागूंक आनी तेलाची मागणी आसतली. पहिले तुजे दोन्ही हात उक्ते दवर आनी सांग जेजू, जेजू मोगाळ तुमी सिंग करा बरो एक ते मोगाळ जेजू तुजे काळीज तूं समर्पण दी. जावं फुरो येदोळ मनशे हांगा येता मनशारी कितेंय चुकला तुवें जिवितांत बरो एक कुमसारा तयार करा. आज जावन तुवें जिवीत परिवर्तनाचें जावं दी. तुजे काळीज परिवर्तनाची 2 टेस्टिमनी हांवें तुमकां दवरली. मोगाच्या तरणाट्यानो आज जावं फुरो तुवें चिंतलें होन्ना व्हरत आसतें म्हणना. देवा कळचो खंय पावयचे. जुजेन चिंतले की इजिप्टाचो कारभारी जाता म्हण ना, चिंतूंक ना. तो इजिप्टाचो कारभारी जालो. तोच जेजू, तोच सोडवंदा, तोच जीवदाता हांगा आसा. म्हज्या मोगाच्या आज तुमच्या जिवितांत खंय तो खंय पावयता तुका आनी म्हाका कळीत ना. हांव तरणाटो आसतना बसरो जल्मलो. 14 वर्सां प्रायचे एक्सिडेंट जाले. होल लायफ म्हजे गेलेच म्हूण चिंतलें ना आनी कांयच करूंक जायना म्हूण चिंतलें. 18 वर्सां रिटायर्ड गेलो. जेजूक मेळ्ळो, जेजून म्हजे भितर आयलो. चलोंक जायना तो हँडिकॅप्ट म्हणल्यार त्याच भुरग्याक म्हाका जेजू नीट उबें केलें. बॉम्बे येलें, बॉम्बे इज्रायल व्हेलें. संवसाराच्या कोनशा ते जेजून म्हाका व्हेलें. ते जेजूक आज तुज्या जिवितांत हे वर्ती बदलावण हाडूंक असाध्य म्हणलें ना. आज तुज्या खंय वचून पावयत म्हणलें तुका कळीत ना, जेजू कळीत आसा. दोन्ही हात उक्ते दवर आनी ते जेजू काळजातर म्हण जेजू मोगाळा म्हणून काळजातर विश्वासान ते जेजू सांगे वळा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा सगळे काळजातर म्हणया आराधन तुका. जेजू दयाळा, जेजू दयाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा सगळे म्हणया जेजू दयाळा आराधन तुका, आराधन तुका. आराधन तुका. जेजू दयाळा वडा तळ्या. जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू. आराधन तुका. जेजू दयाळा म्हणजे दाय काही काकून कर. जेजू दयाळा वर्तो जाऊन असाय. आराधन तुका. जेजू दयाळा म्हणा सगळे. जेजू दयाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा, जेजू दयाळा आराधन तुका. कर्बे सागोरा, कर्बे सागोरा आराधन तुका. कर्बे सागोरा, कर्बे सागोरा आराधन तुका. ये सर्वंतरा, ये सर्वंतरा आराधन तुका. ये सर्वंतरा, ये सर्वंतरा आराधन तुका. ये सर्वांना मग सुटकाने सडवण लाभय, ये सडवण लाभय, सर्वंतरा सडवण लाभय. जेजू ते रक्ता नितळता अरे बंधन बंधन सुटका लाभय. जेजू सडवण लाभय, सडवण लाभय, सडवण लाभय, सडवण लाभय. आराधन तुका. आमचे हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे आमचे दाबया. याच जग आमच्या सगळ्या संकटांतल्यान सुटका जोडूचे खातीर पवित्र आत्म्यान बरोबर आशीर्वादीत जावचे खातीर ह्या जाग्यार आमचे खातीर मागतालो. मोगाळा जेजू
आमच्या हर एकल्या खातीर एक योजना तुवें मांडलें आसा जेजू. वयस तुज्या दिश्टीन कोणूच आमी कांयच मोलाक नातलेली न्ही. वयस हर एकले आमी तुज्या काळजांत एक जागो घेतलेलींच. हर एकल्याक तुवें म्हळें तूं जावन आसाय भोव मोलादीक, वयस तूं भोव मोलादीक. वयस तुजे खातीर हांव कितें करूंक तयार आसा, वयस तुजे खातीर बरोवंक हांव तयार आसा. जेजू मोगळा जेजू तुवें रगत व्हरून, तुजेंच रगत व्हरून, तुजो प्राण दिवन आमकां हर एकल्या हांगासरल्या हर एकल्या भुरग्याक तुवें राखलाय आनी सांबाळलाय. तुका तुवें भेटोवन दिला ह्या भुरग्या पासत, हर एक हांगासच्या हर एक भुरग्या पासत जेजू. आयच्या दिसा जेजू ह्या भुरग्यांचे दिश्ट घाल जेजू. ह्या वेळा ती तुज्या पांय तळा आसात जेजू. तुजें नांव उलो मारतात जेजू. ह्या वेळा तांच्या जिवितांत कितें कावजणी आसा, भे आसा, खंयच्या विशयान तांकां ना समजणी आसा, खंयच्या विशयान तांकां कितें की तांकां फाटीं वडते आसा. मोगळा जेजू तूं जावन आसाय धैर्य, तूं जावन आसाय सर्व भोळ. हर एक संगत, हर एक सकत तुजे थावन येता. मोगळा जेजू तुजी सकत आयच्या दिसा तांच्या काळजांनी बरोवन दी. जें कितें भे तांचे थंय आसा, तांच्या भितर आसा, तांच्या काळजांत आसा, तें सगळें पयस वचोन दी. देवाच्या उतार सांगले प्रमाणे जोजे ताच्या गांवांत खाली गोवळी सरोवंकच्या खातीर आसुल्लो न्हय, खाली गवळी सरोवच्या खातीर तूं आसलो न्हय. ताका तुवें विंचलोय, उबारलोय, ताका पयशेले इजिप्ताक धाडलोय आनी थंयसर समया सगळ्या राष्ट्रांक राज्य तसलो व्हडलो राखवली ताका केलोय, व्हडलो मनीस केलोय. तर समया हांगासर आसच्या इतल्या जाणां तरणाट्यांक मोगळा जेजू, हांगासर आसच्या इतल्या भुरग्यांक तांचे फ्युचर कितें ती कळीत तांकां कळीत ना जावंक पुरो. देखून ते भियेतात फाल्यां कितें जायत कोण ना, फाल्यां हांव खंय पावतां कोण ना, फाल्यां खंयसर म्हाका कितें जायत कोण ना, म्हज्या जिवाक कितें जायत, म्हज्या कामाक कितें जायत, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या आवय बापायक कितें जायत, म्हज्या कुटुंबाक कितें जायत, फाल्यां सकाळीं म्हजें काम गेल्यार कितें जायत म्हणून जायतें भें तांच्या भितर आसा जेजू. मोगळा जेजू ह्या वेळा तांच्या भितर तुजी सकत प्रवेश घेवन दी. तांच्या कुटुंबांत तुजी सकत प्रवेश घेवन दी. तांच्या मनांत, दुबावच्या मनांत, तांच्या कावजणेच्या मनांत तुजी सकत प्रवेश घेवन दी. ह्या वेळा तांच्या थंय जैता कुशीन काडची मेळटा ती थीर जावं दीत. हर एकली ती तुझ्या मुखार आज मागता असताना समया जेजू तांचे थंय तुजी सकत बरोवन दी. तांचे थंय तुजी सकत बरोवन दी. हर एकली ती खंयच्याय रितीन फाटी उरून आसतना, खंयच्याय रितीन फाटी रावन आसतना, बिया खातीर भियोवन कितेंय करिनासतना आमच्या प्रात चड तुजेर भरवसन मुखार येवन ताका आदार दी जेजू. आयच्या दिसा तांकां आपड जेजू. ह्या घडये रायट नाव जीसस, रायट नाव टच हिम जीसस नाव. Free them from all fears, Jesus. Whatever fear they have, खंयच्या रितीची कावजणी आसा, खंयच्या रितीचे भे आसा जेजू ह्या घडये त्या भियांत हांव, त्या कावजणेंत हांव, त्या भिरांतींत हांव तांकां सुटका दी जेजू. आनी मुखार वचूंक आसा जेजू. तांणी मुखार वचून जायतें काम करूंक आसा, जायतें बरो फुडार तांकां आसा जेजू. जायतें फ्युचर तांणी पळोवंक आसा, तांचें कुटुंब तांणी बांदूंक आसा जेजू. ह्या घडये तांकां समर्पण दिता जेजू. तुज्या पांयां तळ समर्पण दिता. हर एकले आमी तांच्या बसत मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Release the power upon them, Jesus. Release the power upon them, Jesus. Release the power, Lord. Release the power, Lord. Release the power, Jesus. Release the power, Lord. Release the power. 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 Release the power, Jesus. Touch him, Jesus. Touch him, touch him, touch him. Divine mercy. Divine mercy. Divine mercy. Divine mercy. Touch him, touch him, touch him, touch him. Heal them, Jesus. Heal them, Lord. Right now, Jesus. Let them feel your presence. Right now, right now. Feel His presence, Jesus. May they feel your presence now, Jesus. अभिषेक आशीर्वादित सगळ्या तरणाट्या पदवीवर राईट पवित्र आत्मा देवाने ताची वाट मुक्त जाऊ दे, ताची अडकले पैसे जाऊ दे, ताची उडापण पैसे जाऊ दे. जेजू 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 हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord, praise the Lord, praise Jesus, praise the Lord, thank you Jesus. हालेलुया Hallelujah. तरणाट्या तुमच्या जाग्यार बसा. आज उरली सगळी बसा. आता त्या लोणी असतली तरणाट्या तर मात्र उरल्याने येऊचे नाही. दया करून ओनली तरणाट्या मात्र येऊ. ओनली त्या 4 सडी याजक असतले हांगा तुमच्या तकल्या हात दोन त्याला जीव मागणी करतले आणि वरती सकत तुमच्या जिवितान देवान त्यांना पवित्र आत्म्याचे गीत हांगा कोयर गायतले आणि माग्या प्रतिनिधी बसता ते मगा कोणी उठोवन वसा निमाणे बेसोन जावंक तूं उठोवन वसा. कित्याक म्हळ्यार निमाणे आशीर्वाद घेवन शांतीन समाधानान तुम्ही घरा वचूंक जाय. हे काही करते वर आज लेट जाला जावं फुरो जाल्यार व्हड ना.
सगळे तरणाटे तुमच्या जाग्यार वसा पार्टी सगळे त्या लोण्याक मुखार परतून या आमचे व्हॉलंटियर्स आमचे तरणाटे मदतगिरीचे तरणाटे युवजन आमकां कुमोग करतले त्या दुखून युवजनांक मात्र त्या लावणी आसतली 2 जण पदराब मध्ये अनेकलो पदराब त्या कुशीन कॉर्नर कोणशार अनेकलो पदराब थंय आसतलो त्या दुखून तुम्ही शिस्तेन येया युवजनां मात्र तरणाटे मात्र मुखार येवन त्या लावणी कान घेवन पाठयेचे त्या दुखून आमचे तरणाटे तुमकां गायड करतात आमचे युवजन आसात कशें येवचें कशें वेचें म्हणलें म्हूण तुमकां ते कळयतात त्या दुखून शिस्तेन भक्तीपणान पवित्र आत्म्याची गीत आमी गायत आसतना उरले हांव बापाय आसात प्रायवंत आसात तांचे पासून तुमी मागा युवजनां पासून तुमी मागा आनी तांच्या हर एका कामाक हर एक योजन जे कितें आसा सकड देवाच्या हातान समर्पण दिया आनी देव तांकां आशिर्वाद करून दी म्हण तुमचें मागणें जावं दी तरणाट्यानो तुमी शिस्तेन लायनीर येवचें आनी त्या लावणी कान घेवन तुमच्या जाग्यार वचून तुमी बसचें वोतई तुझ्या पवित्र आत्म्याक हाड जीवित नव्या रूपात जणेकले वोतई तुझ्या पवित्र आत्म्याक हाड जीवित नव्या रूपात तानेता तुझ्या जरी दी आमकां तेची उदार तानेता तुझ्या जरी दी आमकां तेची उदार ये बापाच्या आत्म्याक ये जेजूच्या आत्म्याक ये मोगाच्या आत्म्याक मोगाच्या आत्म्याक ये बापाच्या आत्म्याक ये जेजूच्या आत्म्याक ये मोगाच्या आत्म्याक मोगाच्या आत्म्याक ये बापाच्या आत्म्याक ये जेजूच्या आत्म्याक ये मोगाच्या आत्म्याक मोगाच्या आत्म्याक ये बापाच्या आत्म्याक ये जेजूच्या आत्म्याक ये मोगाच्या आत्म्याक मोगाच्या आत्म्याक आत्मो म्हजो आशेता तुका तुजी विणची नाका आत्मा म्हजो आशेता आत्मो म्हजो आशेता तुका तुजी विणची नाका म्हणा आत्मा म्हजो आशेता तुका आत्मो म्हजो आशेता तुझे विणची होवंक नाका तुजे विणची नाका बसले तोंडूक तेगर म्हणा आत्मा म्हजो आशेता तुका म्हणा आत्मो म्हजो कोणाक दिशेन दिशेन पळय नाका तुका जेजूक पळोवन म्हणा तुजे विणची नाका आत्मा म्हजो आशेता तुका आत्मो म्हजो आशेता तुका तुजे विणची नाका पर तुझ्या मोगान म्हाका दिता वर्गा तुका वर तुझ्या मोगान म्हाका पर तुझ्या मोगान म्हाका दिता वर्गा तुका वर तुझ्या मोगान म्हाका पर तुझ्या मोगान म्हाका दिता वर्गा तुका दिता
दीता वर्गा तुका ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या वडतळा म्हणया ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या ये बापाच्या आत्म्या देवरे देवरे ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या आत्मो म्हजो आशिता तुका तुजी वेंची येवंक नाका म्हणा जणेक आत्मो म्हजो आशिता तुका तुजी वेंची येवंक नाका आत्मा म्हजो आत्मो म्हजो आशिता तुका तुजी वेंची येवंक नाका पर तुज्या मोगान म्हाका दिता वर्गा तुका पर तुज्या मोगान म्हाका दिता वर्गा तुका ये हात वयर बारया जाणेकले दोन्ही हात वयर बार म्हणया हांगा बसून आसतली हात वयर बारया दैवे सगळ्यात आमच्या वळणाचे चित्र मागया ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या वळतळा ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या हालेलुया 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 वळतळा वळता हालेलुया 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 हालेलुया
आवय बापायच्या हातान लहान भुरगीं आसात त्या भुरग्यांक घेवन मुखार या आनी फर्स्ट स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड भुरगीं आसात तुमी मुखार या लहान भुरगीं इस्कालाची आसात ज्युनियर सिनियर KG फर्स्ट स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड आसात तुमी मुखार या वेगी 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 प्रत्येक तरेन ह्या जग तुमचे देवळा मागतालो प्रत्येक तरेन सुमेची दैवी सगळं अनुभव करचो वेळ हो जावन आसा सुम्या काकूत कर तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर सुम्या बरी भलायकी आमकां लाभय जायती भुरगीं आसात मागीर भुरग्यांक खातीर विशेष 10th एग्जाम तुमची सुरू जाता आसा जावफ्रो 9th 8th 7th मागीर ह्या वेळा सगळी खंय आसा जाल्यार ल्हान भुरगीं आसा तुमच्या आवय बापाय त्या बाळकाक घेवन मुखार या त्या बाळकाची वरती आशिर्वाद जेजू देवो दी आनी प्रत्येक तरा फर्स्ट स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड कोणीय भुरगीं पाटी आसा जाल्यार लायनी जॉयन जावन मुखार या कित्याक वेळ आशिर्वाद असो ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतल्या वेळा बरी भलायकी ह्या वेळा जेजू तुमकां प्राप्त करूं दी सगळ्या वायट जावन जेजू तुमकां राखून व्हरूं दी आवय बापायन आवयन तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या हातान धरला जावफ्रो जेजूचेर नदर लाया कित्याक बरेपण जेजून लाभोवनशे ह्या वेळा तुमच्या हातांत आसा त्या भुरग्याक जेजूक दी आनी म्हण समय भुरगे तुवें म्हाका दिलाय आज कितें समस्येन भुरगीं आसा जावफ्रो हांवें कितली टेस्टमनी ह्या मठा देगेर आयका लागीं म्हज्या मोगाचेर भुरग्यां मुखार हाड मागल्या वेळा कितले अद्भुत अचापा जोड घेतला तुमी युट्यूबार आयकला जावफ्रो आज माग्या त्याच जेजूच्या मुखार जण एकले मुखार या जाता इतले कशें खंय जागो आसा थंय येवन रावा प्रत्येक तरां आवयन तुमची नदर जेजूचेर कांसया भुरग्यान तुमची दिश्ट जेजूचेर कांसया तुमच्या एग्जामी विशयान तुमकां जायती खंत आसा जावफ्रो व्हडा संख्यान भुरगीं तुमी आसवते आयला आज माग्या तुमचो बरोसो निराश संवसो ना जेजू तुमचो मोग करता जेजू तुमकां जाणवायन भरता पयलो पावंडो भुरग्यान आवय बापाय खाल जावन शेया मम्मी डॅडी खाल जावन शेया वडिलांक खाल जावन शेया तशेंच एक पवित्र सभेन जावफ्रो ह्या जगाक शिश्टांक खाल जावन शेया पाटी उलय नाकात आनी दुसरें एडिक्शनां सांपड नाका सगळो दिसी मोबायल पळोवन रावचे गेम्सान बिजी रावचे सगळो खेळटे रावचे विंगड एडिक्शन आमच्या भितर आसा तुमी ल्हान भुरगीं तुमी जेजूच्या मोगाचे जाय म्हण करना जावफ्रो जाल्यार पटकन सोडटात तुमी जाल्यार आज जेजू म्हणटा भिया नाका ल्हान भुरग्यां म्हजी शिवंक सोडा तुमी जेजूच्या लागीं येयला जावफ्रो कितेंय तुमच्या जिवितांत आसूं जेजू आज भायर काडटा नितळ करता निर्मळ करता पवित्र करता तुजी कावची भिरांत तुजे कुडीची एलर्जी दोळाची सारकी दिसना जावफ्रो उस्माडीची पिडा आसा जावफ्रो डस्ट एलर्जी आसा जावफ्रो राती उडोवन पडटा जावफ्रो आणखी 7वे क्लास 6वे क्लास आसल्यार राती युरीन जावफ्रो इवन हांतुळना गेले कळोंकूच कळना जावफ्रो एक अनेक पिडा ती त्या खातीर विंगड तशी पिडा आमच्या भितर आसा जावफ्रो आज जेजूच तुका सुटका आनी सडवण लाभयता आनी तुमच्या हातांतले भुरगे टायमार वाडोवना जावफ्रो उलोवंक जायना जावफ्रो इवन हात अस्कत आसा पांय अस्कत जावफ्रो पेंगटां बोळना जावफ्रो विंगड पिडा ह्या भुरग्यां आसा जावफ्रो आज जेजूक मात्र कळीत आसा पिडेस्तां भलायकी दिवच्या खातीर जेजू आयलो पिडेस्तां गुण करचे खातीर जेजू आयलो तुमच्या हातांतली भुरगीं आज आशिर्वाद जातालो भरवसो दवरा तुमचे दोळांतले दूख जेजू मात्र पळयता भरवसो दवरा आनी मागा भुरग्यांनो तुमी मागा जाणवान भरचे तर मागा सर्गीची सकत तुमच्या देवनाची तर मागा हांगा बसली तुमी एक घडी उब्या रावंक जाय आनी ह्या भुरग्यांचेर मागोवंक जाय कितले आवय हांगा रडटा दुकां गळोवन आसा सगळीं उबा रावा आनी तुमचो हात उक्तो दवरा आनी मागा जेजू ह्या भुरग्यांक मात्र न्ही संवसारा सगळ्या तुमच्या खातीर आनी मागला
आनी तुमी तांच्या खातीर मागून जेजू ह्या भुरग्यांक संवसार सगळ्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर बेसांनी बरो म्हणून एवढे ह्याच जाग मागता तुझ्या मोगाळ जेजू ही नेमतुली भुरगीं समया तुझ्या मोगाचे तांचे सरी एकल्याचे तूं आशिर्वाद घालच्या खातीर तांकां ह्या वेळा हांगासर हाडला एक देणे जावन ह्या भुरग्यांक तांच्या कुटुंबांत तुवें रस लायन जेजू एका आवयक एका बापायक ह्या भुरग्या प्रास चड व्हरतो संतोष दुसरो ना तांच्या काजार जिविताचो फळ जावन तांकां हें भाळ तुवें दिलां जेजू मगाळा जेजू ह्या सगळी एका भुरग्याक ह्या वेळा तुज्या पांया तळा समर्पण दिता हांव हर एक भुरग्या थंय तुजो आत्मा आसा जेजू हर एक भुरगें तुजेंच आनी हर एक भुरग्या थंय कितें घडोवंक आसा कितें जायजें कितें बरेंपण ताका जावंक आसा हें सगळें तुज्या आशिर्वादान घडतलेंच जेजू मगाळा जेजू ह्या सर एका भुरग्याक पवित्रपणान वाडोवंक तूं आदार दी जेजू ती वाडोवन येता आसतना खंयच्याय वायट शक्त्यांक बली जायनासतना संपूर्ण तरान तुका उलो मारून जियेत असलीं भुरगीं तुका मानतात असलीं भुरगीं तुका आराधन करतात असलीं भुरगीं तुज्या नांवान घट्ट पात येवंचे असलीं भुरगीं तुका विश्वास दवरतात असलीं भुरगीं जावंच्या तांकां आदार दी जेजू जायते संगतींनी हो संवसार तांकां आकर्शीत करूंक पुरो विविध रितींनी तांकां तांचें मन वडोवंक पुरो चंचलतीन जावंक पुरो तांच्या शिकपाच्या वेळार तांच्या कॉलेजीन जावंक पुरो तांच्या तांणी घरांत आसतना जावंक पुरो खंयसर ती येता थंयसर हेरांचो संगात मेळोवन तांच्या संगात मेळोवन जायते फावटी वायट संगत्यो ती शिकतात जावंक पुरो जेजू समया तांकां पवित्रपणान सांबाळ कित्याक तुवें म्हळें ह्या ल्हान भुरग्यां बरीं जायनातलें खरीत तुमी सर्गीचें राज भोगोवंक पावची नात जर भुरगीं पवित्र न्हय जाल्यार आमी कितें करूं जेजू तांणी पवित्रपणान वाडचें जेजू आयचे दिसा तांकां अभिषिक्त कर तांकां हर एका भुरग्या हांगासर आसच्या हर एका आनी हांगासर नातलेल्या हर एका संवसाराच्या हर एका भुरग्याक जेजू ह्या वेळा आपड जेजू जायतीं भुरगीं आज आस्पत्रेंत आसात जायतीं भुरगीं जिवा मरणा मध्ये कश्टान आसात जावंक पुरो ल्हान भुरग्याक हार्टाचे डिसीज आसा ल्हान भुरग्याक कॅन्सर आसा ल्हान भुरग्याक हात पांयाचे आंग भांगांत वूण आसात तांकां चलोवंक जायना जायत्या भुरग्यांक आत्तां उस्वास काडल्यार आत्तां वेंटिलेटरान काडल्यार मरच्या स्थितीर आसात मरणाच्या थंडीर आसचीं भुरगीं आसात आत्तां जल्माल्लीं भुरगीं आसात आत्तां जल्माल्लीं भुरगीं मरच्या थंडीर आसात जायतीं भुरगीं पोटांत मरच्या स्थितीर आसात जायतीं भुरगीं हो संवसाराचो उजवाड पळयनासतना आसचीं आसात सोम्या जेजू हर एका भुरग्याक जेजू आयच्या दिसा तुज्या नांवा खाल आमी समर्पण दिता तुज्या नांवा खाल ह्या वेळा समर्पण दिता जेजू तुज्या नांवा खाल ह्या भुरग्यांचें नांव काड मगाच्या भयणीनो मगाच्या बाबानो ह्या भुरग्याचें नांव काडा तुज्या भुरग्याचें नांव काडा तुज्या भुरग्याचें नांव काड जेजूच्या पवित्र नांवाक जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण दिया जेजूच्या पवित्र काळजांत वळतात काकुळतेची जरी ही भुरगीं वाडोवन येयची जाल्यार पवित्रपणां वाडोवन येयची जाल्यार ह्या भुरग्यांक ह्या वेळा तांचें नांव काडा तांचें नांव काड जेजूच्या पवित्र नांवा खाल समर्पण दिया जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पण दिया जेजूच्या पांयां तळा आतां हांगासर तुमी दवरा जेजू मुखार हांगासर दवरा जेजू आसा ताजें तांचें नांव काडा व्हडल्यान ह्या भुरग्यांचें नांव काडा व्हडल्यान तुज्या भुरग्याचें नांव काड व्हडल्यान तुज्या भुरग्याचें नांव सांग जेजू मुखार व्हडल्यान भुरग्याचें नांव सांगा व्हडल्यान भुरग्याचें नांव सांगा आयकता गे आयकता गे व्हडल्यान भुरग्याचें नांव सांगा जेजू मुखार व्हडल्यान सांगा सगळ्यांक सांगा ता सांगा व्हडल्यान जेजूचें नांव जेजू मुखार तुज्या भुरग्याचें नांव सांग व्हडल्यान सांगा मगाळा जेजू तुज्या मुखार असल्या ह्या भुरग्यांक हर एका भुरग्याक तुज्या मांदा कलाम समर्पण दिता जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां हर एका भुरग्याच्या काळजाक तुजो पवित्र आत्मो धाड जेजू तुजो पवित्र आत्मो सदांच तांच्या तकलेचेर आसूं दी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्याचो जिबो तांच्या हर एकल्याच्या माथ्यार आसूं दी जेजू रक्षण जावन हो पवित्र आत्मो तांकां सदांच सांगात दिवं दी रक्षण जावन तांच्या मेटांक तोच रक्षण दिवं दी हर एका दिसा भायर भितर वेता आसतना जावं पुरो इस्कालाक ती वेतात मिसाक वेतात भायर वेतात खेळोंक वेतात खंयच्या जाग्यार ती वेतात त्या जाग्यांनी तुझी सकत तांच्या फाटलाव करून दी जेजू तांच्या आंज पडव्या सांगाता जेजू तुझी सकत तांच्या भोंवतणी आसूं दी खंयच्याय रितीच्या वायटाक ती बली जायनासतना खंयच्या वायट दिश्टीक ती बली जायनासतना हर एका दिसा भायर भितर वेता आसतना मेटां तूं सांबाळ जेजू खंयच्याय घडये तुका विसरनासतना घरांत सदांच मान मर्याद दिवन आवय बापूय चलोवंक आवय बापूय मोगान तांकां पळोवंक तांकां आदार दी जेजू प्रत्येक जावन ही भुरगीं वाडोवन येता आसतना तांची मोत चंचल जाता आसतना सोम्या जेजू तांकां प्रत्येक रक्षण दी जेजू
प्रत्येक जावन तांकां रक्षण दी तांचे सांगात तूं राव खंयच्याय घडये तांणी मन बदलून हेर संगतीक आराधना करचे बरी करनाका जेजू हेर संगतीक केन्नाच मांदी नासतना तुका मात्र मानूंक तुका मात्र स्वीकार करूंक तुका मात्र आराधना करूंक तांकां आदार दी जेजू हालेलुया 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 invite him Jesus touch him Jesus touch every child that is pure every child that is yours every child that is precious every child that is precious Jesus touch that child Jesus touch that child which is having so many problems in the life sir pide tavana karan Jesus sir pida karan Jesus pancha saite asi sir white sabana karan Jesus त्या भुरग्याक आमी आदला जेजू त्या भुरग्याचेर आशीर्वाद कर जेजू या वडे ताका आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू सुटका दे जेजू Jesus power Jesus power आपड जेजू हर का जेजू हालेलुया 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 आपड जेजू हर एक भुरग्याक अच्छा संसाराचे जैत वेला ताणे म्हाका जैत लाभयला हालेलुया आयल्या कश्टाक भियोसना सांगा वडलां दोन्ही हात वयर म्हणा देव सर तुमच्या लागीं आनी येवंक नजो आयल्या कष्ट भियोसना आयल्या असमाधान भियोसना आयल्या कावजणे भियोसना जेजू म्हजो आधार जावन आसा जेजू म्हजो सडवंदार जावन आसा हालेलुया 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 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 16 म्हणटा त्या वेळा हांव बापा लागीं मागतलो तो एक मजतदार तुमकां दितलो आणि हो तुमच्या सवे सदां काळ रावतलो हालेलुया निमाणेकडे पवित्र म्हणजे भरती घेऊन संतोषान खुशालकायेन तुम्ही घरा वयचो वेळ जावचो हालेलुया हालेलुया वडात म्हज्या फाटल्यान म्हणा त्या वळ हांव बापा लागीं मागतलो म्हटलं त्या वळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो हो तुमच्या सवे सदां काळ रावतलो सदां काळ रावतलो पूण म्हज्या नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळे शिकयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळे शिकयतलो तुम्ही कळवळचे न्हय तुम्ही कळवळचे न्हय देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना अनाथा बरी सोडून वचना अनाथा बरी सोडून वचना हालेलुया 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 वडदा सुदिरे वडदा सुदिरे वडदा सुदिरे हालेलुया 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 लॉर्ड सडा पाव जेजू की आत्म्यान बोल आत्म्यान बोल आत्म्यान बोल पप्पा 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 आत्म्यान बोल सगळी आत्म्यान बोल सगळी आत्म्यान बोल हालेलुया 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 दोन्ही हात आमचे नेट वयर उबारया या गायना जरी मागया दोळ आमचे तांबे दैवी सगळं पक्षी मागया वेळा पवित्र ये पवित्र ये पवित्र ये पुण्या वडतळा ये पवित्र चला उठले वडतळा निमाणेकडे उभे आसा या तिसरे सत्रे पावडे जावन आसा ये पवित्र ये पवित्र ये तुम्ही म्हज्या ते रावशा जाल्या म्हजी उतरां तुमच्या ते रावती जाल्या तुमकां जाय जाल्यार कितें मागशा ते तुमकां मेळटले ते तुमकां मेळटले ते तुमकां मेळटले ते तुमकां मेळटले म्हजे वै देवाने म्हजे वै देवाने तेणी लाभोंक तूं ये म्हजे वै देवाने म्हजे वै देवाने तेणी लाभोंक ये तेणी लाभोंक तूं ये म्हजे वै देवाने म्हजे वै देवाने आत्म्याची फळां भोग
संतोष समाधान स्वस्तिकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वार्थमान हे सगळे देणे हांगासर जाणकल्या बाबडे देवाने होते पूण आत्म्याचे फळ संतोष समाधान स्वस्तिकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वार्थमान हे सगळे हांगासर बाबडे हे देणे गुलाबटे बाबा देवाने होते देणी लाभोंग हे पवित्र आत्म्या ये दुनिया नेट वयर म्हणया हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 Hallelujah, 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 Jesus, praise the Lord, praise Jesus, hallelujah, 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 praise, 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 glory, hallelujah, Praise Jesus. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. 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 Jesus, Jesus. Hallelujah. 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 आमचा राईट हात वयर बारया म्हज्या मगाच्यान तुमच्या घरा भितर मागया तुमच्या कुटुंबा भितर मागया घरा पाटी वसूंक जाय तुमकां पाटवीचे सगळे वाड तुमचे आशीर्वाद तुमचे घर आशीर्वादी जावं दी आज सावन तुम्ही हातागले काम पावता पावं दी तुमकां ते उदरगते पावं दी फाल्यां नंदगड ह्यूज कन्वेन्शन त्या नंदगडाचे कन्वेन्शन तर मागा जेजू आशीर्वादीत कर सगळो दीस आमकां ते पद्योन हारी हारी लोक खंय आज येयला हांगा तुज्या लागीं जेजू तशें फाल्यां येवं दी शनिवार आयतारा सेंट एंटोनी कॅम्पस थंय 2 दीस आमची रिट्रीट जेजू थंय सुवातेरी तुज्या भुरग्यांक हाड जेजू तुज्या भुरग्यांची तळां ते तुका पुसून काड तांचे कश्ट परिहार कर तांकां निवार वायट जाता जेजू हांगा येयले हर एकले म्हणून आशिर्वादीत केले आपोडले बऱ्या पोंडला पयले तुजे कृपेन तुवें बरयलां हांगा पेटिशनां कितें बरयलां हे सगळे तुका कळीत आसा प्रत्येक तरान आमी तुज्या लागीं मागता जेजू तुजी दैवी सकत ह्या पेटिशनाचे देवय जेजू दोनी हात नेट्ट वयर बारा मागे मागता रे वेळा मोगळा जेजू हांगासराचे हर एक आमचे उलय हर एक आमची मागणी हर एक आमच्या काळजाच्या आत्रेक समया तूं जाणाय तरी पण आमी तुज्या लागीं उसारल्या ती सर मागणी ह्या वेळा तुजे संगी समर्पण दिता जेजू जायत्या जाणांक आमकां हर एकल्याक जावं पुरो विविध रितीने आमी कश्टांनी आसल्या हांगासर तुज्या पांया तळा आयल्या आमी बरबसतांव आमी पात येतांव आनी खंडीत जावन तुजे तावन हर एक संगतीक आमकां आन्सर मेळटलें आमकां जाप मेळटली म्हणून आमी पात येतांव जेजू ह्या वेळा तुज्या मुखार दवरल्या ती ही सगळी विनवणी सगळी मागणी हर एक तेसां हर एक इरादे आमच्या काळजाच्या अत्रेक हर एक संगती समया तुज्या पांया तळास दवरता आसतना आमी मुखल्या कामाक आमी पाटींग घरावेच्या पयलें आमी आमच्या कामांत व्यस्त जावच्या पयलें आमकां हर एकल्याक तुजी काकुळत आमच्या काळजांत दाखय प्रत्येक जावन आमी हर एका दिसा ह्या फुडें तुज्या मुखार दिमेर पडटा आसतना ही मागणी तुज्या मुखार दवरता हांव जेजू आमकां आशिर्वादीत कर आमकां हर एकल्याक आशिर्वादीत कर जेजू प्रत्येक जावन दिमेर पडोन आमी मागता आसतना आमच्या उल्याक तूं पाळो दी जेजू जें कितें आमी उसारता मागता तें हर एकल्याक आमकां फावो कर जेजू आमी तुका सोडून हेर खंयसरी वसोंक ना कोणाच्या फाटल्यान वचोंक ना कोणा लागीं मागोंक ना आमी मागलां तुज्या लागीं जेजू कित्याक तूं जावन आसा म्हजो सडवणदार एक मात्र देव देखून तुजेर पात येवन आमी हांगासर आयले हांव जेजू आमकां आशिर्वादीत कर आमकां आशिर्वादीत कर हालेलुया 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 सोया जेजू ह्या हर एका आशिर्वाद हर एका संगतीचेर उसारलेल्या मागण्यांचेर हर एक इराद्याचेर हर एकल्याच्या विनवणेचेर आशिर्वाद कर जेजू तुज्या काळजांत तांच्या काळजांत तुजी सकत हर एका दिसा आयच्या दिसा वाडोवन दी जेजू तांकां बदलावण घडोवन दी जेजू तांच्या जिवितांत
आद राम प्रधानी करच्या हर एक कामामध्ये यशस्वी मिळवून सक्सेस मिळवून जेजू म्हणजे जीवितात सक्सेस मिळवून जे त्यांनी मागला तका फव कर जेजू तका राग आणि संभाळ जेजू अभिषेक कर जेजू तका राग जेजू हालेलुया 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 तुम्हारे देवाचे माये हम पप्या का करुणाधिकार आता आणि आमच्या मरणाची काळी आमेन तुमच्या दिमेगाला जाऊन शेना त्या खातीर उभ्या रावल्या वेळात आमी जेजू नमस्कार करून ताजे बेसांव आमी येद्या वडा सक्रमेंत जसे बापा तसेच पुता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना एकाच स्थळात नसिता दोघांच्या सेविता प्रार्थोया ए देवा पवित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तिरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमचे हात जोडया जेजूचे दिश्ट कांचोवया तो म्हणटा जॉन 14:27 समाधानान वस म्हजें समाधान तुका दिला आनी खंत काडी नाका आनी खंत काडी नाका नमस्कार करूया तुझे अर्गा तुका सुमिया जेजू अर्गा तुका सुमिया जेजू अर्गा तुका सुमिया जेजू अर्गा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 जमगाच्या आमच्या मध्ये या दिसांनी असते फादर जोसी डिसोजा फादर जोसेफ डिसोजा फादर स्टीवन लोबो फादर एंटोनी फादर सबास तसेच फादर आदर्श आणि फादर थॉमस प्रत्येक तर आमचे दोन्ही हात वयर उबा तांचे तर मागया हे मुखेलपण घेवन फादर जोसेफ आमच्या मध्ये तुमकां कळीत आसा जायते मुखेलपण घेवन आपुरबायन ह्या सुवाते 3 दिसां ताणें मांडून हाडला मागया तांच्या जणेकला ते नमान बरे कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता श्रेम ते दुसदेव आणि सदैव फॉर तुझे जेजू तुमच्या जाग्यार 1 मिनिट बसयात हालेलुया देगनाका वचून तुमच्या जाग्यार 1 मिनिट बसा हालेलुया